बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सिंजेच्या बुधवारा उपरांतलो शुक्रार. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयच्या तिनी वाचपांचो विशय प्रमुख जावन उपासा वयर आसा. आनी खरेंच म्हणटाना पयलें आमच्या मोतीक येवचें चिंतापू उपासाचें वा जिंजवाराचें फास्टींग. तर देवाचें उतर उपासा विशयंत कितें सांगता तें आमी आयकुया. इसाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 50 वळी 1 ते 9 पर्यंत. थांबनासतना बोब मार, तुतुरेपरी तुजो ताळो उबार. म्हजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां. देवान इसाइया प्रवाद्याक सांगचीं उतरां मुखारसून वाचता. आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणले भाशेन तीं दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वाटो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजे लागीं तीं नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो. आतां इस्रायल परजा देवाक सवाल करता पळया. ते म्हणटात, तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक उपास करचो. तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचीत करचें. पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात. इस्रायल परजेन देवाक सवाल केल्लें, आमी उपास करता तूं पळयनाय कित्याक म्हणून. आतां देव जाप दिता पळया. पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. पळया, तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई झगडी करतात आनी दायानासता मुठी मारतात. आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागायतात, कोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात. असलो उपास हे रितीन तुमी प्राचीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात. असल्यांक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. ना, हांव पसंद करता तो उपास हो. आतां देव म्हणटा, तुमी करचो उपास म्हाका मानवना. म्हाका मानवनचो उपास हो खंयचो. अनितीच्यो सांकळी मोडा,
जुवाचें बांद सोडेया, दग्ध सोंसतेल्यांक सुडका दिया, हर एक जू मोडून उडया, बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. आतां अशें उपास केलें जाल्यार हाचो पुरस्कार कितें, इनाम कितें म्हूण देव म्हणटा पळया. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसां. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भौनो नी भणिनो, आमी उपास करता पूण तूं कितें पळयनाय. आमी प्राचित करते आसा आनी तूं कितें ताची पर्वा करिनाय. इस्रायल परजेचें हें सवाल आयकतना आमकां तांचेर बिरमो दिसता गी ना. आमी सकाळीं तावन सांजे पर्यंत उपास करता, दान धर्म करता, कुर्सावाट करता. अरे तूं कितें पळयनाय. भौनो नी भणिनो, इस्रायल परजा बारीच आपुरबायेच्या रितीन आनी प्रामाणीकपणान उपास करताली. आनी इसाया प्रवादी म्हणटा, हो पुरो उपास देवाक मानवना. पळय आमचे मुस्लीम भाव कशे उपास करतात पळया. त्या प्रमाणे कांयच मुलाज नासतना वा कॉम्प्रोमायज करनासतना हो जुदेव हे इस्रायलकार उपास करताले. आनी तरी इसाया प्रवादी म्हणटा ना, हो पुरो उपास देवाक मानवना. आनी तेन्ना हे विचारते आसात, अरे आनी कितें करीजे आमी, आनी कितें आमी करीजे सांग आमकां. इतलो उपास करता आमी, इतलो त्याग करता, देव कांय पळयना मो, देव आमची मागण्याक जाप दिना मो, देव आमकां मागल्लें दिना मो, आनी कितें करीजे एक्स्ट्रा. तेंचो सवाल आज इस्रायल परजेन देवा लागीं विचारलेलें. पळय केन्ना आमी देवाक सवाल घाल्ल्या वेळार देव जाप दिनासतना रावना. तो जाप दिनासतना रावना. देव स्पश्ट जाप दिता. देव पयले म्हणटा, तुमी उपास करतात सारकें, तुमी उपास करतात सारकें, व्हेरी गुड, बारी बरी भुरगीं तुमी. पूण उपास करतात आनी एका वाटेन तुमचेंच धंदो करतात, बिझनेस.
भायल्यान उपास आनी भितरल्यान तुमचो द्वंद्व. द्वंद्व म्हळ्यार हांगा आमी बिझनेस करता आंगड दवरून शॉप दवरून बिझनेस करता म्हणून अर्थ न्ही. भायल्यान उपास करतात पूण भितरल्यान तुमचींच कामां. तुमकां समजता तें न्ही, तुमचेंच बिझनेस. तुमी उपास करतात आनी कामागारांक पिडापीड दितात. ताणें उठल्यारय जायना, बसल्यार जायना, इल्लो वेळ रेस्ट घेतल्यार जायना, म्हयन्याक समज सांबाळ दिनात, कितलें गेल्यारय पावना आनी हांगा उपास करतात. तुमी उपास करतात जाल्यार झगडीं करचें रावयनात. दया नासता मुठी मारतात. भाऊन आनी भयणीनो, हें इज्रायल घरांक मात्र लागू जाता म्हणून आमी आमचे भितरच हांसचें नाका. आमच्या जिवितांत अशें चलना गी. त्या देखून देव म्हणटा, तुमी अशें करच्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. ह्या करेज मात हांव बरो जिंजवार करतां, उपास करतां. आदले पटी सोमाव करूंक जावना, ह्या पटी हांव करतां. देव म्हणटा, तूं बरो उपास करताय पूण भितरले भितर तुज्यो कुतंत्र्यो सोडनाय, तुजें बिझनेस तूं सोडनाय. झगडचें, मारामारी करच्यो, नाका जाल्लें पळोवचें, नाका जाल्लें आयकोवचें, खबरो करचें, हें सकड करनाय. हें तुजें बिझनेस तूं चालू दवरनासाय. आनी अशें पुरा करन तुवें मागलें जाल्यार, तुवें बोब मारलें जाल्यार तुजो ताळो सर्गाक पावत म्हूण तूं चिंताय. आतां देव म्हणटा पळया, म्हाका पसंदेचो उपास हो. देवाक मानवूंचो उपास खंयचो? म्हाका ह्या दिसांनी जायते मॅसेजस येतात. फादर, कितलो उपास करीचे, कितलीं जेवणां सोडीचे, आमच्यान उपास म्हळ्यार कितें? इल्लें इन्फॉर्मेशन दिया फादर. कशें आमी उपास करचो, म्हपल्यान बरी करचो गी, वो आमच्यांत कसलो उपास आसा? पळया, देवूचो तुमकां जाप दिते आसा. हांव पसंद करतां उपास हो खंयचो? अनितीच्यो सांकळी मोडा. कसल्यो सांकळी? लोंकडाच्यो न्ही, अनितीच्यो. जुवाचें बांद सोडेया, दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया, हरयेक जूं मोडून उडया, भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार मोगाळ भवन आनी भयणीनो, उपासा खातीर केलो जाल्यार तो वेस्ट. उपास वा जिंजवारा खातीरच केलो जाल्यार तो वेस्ट. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, उपास केवल जेवण सोडच्यांत न्ही, खायनासतना रावच्यान न्ही, बगार उपास मागणे आनी दान धर्माक सांगाता हाडीचे. फास्टिंग should be linked with prayer आणि alms giving. केवल
हांव जेवण करनासतना रावन उपास करता म्हळ्यार तो उपास वेस्ट. कांय मोठाय उणी जायत कोण ना. खरेंच माकेर जातना कांय आमी वेट लॉस करता हांव कोण ना, स्लिम आनी ट्रीम जातले हांव कोण ना. पूण आत्मीक रितीन कांयच फायदो जावचें ना. त्या देखून पळया, खरेंच सुरू करतनाच इगर्ज माता कितें म्हणाली आमकां वांजेला तावन 3 संगती आमचे मुखार दवरलेले. एक मागणे, एक उपास आनी एक दान धर्म. आनी केन्ना उपास, मागणे आनी दान धर्मा सांगाता मेळना तेन्ना तो उपास वेस्ट. देवान म्हणले परी हो उपास म्हाका मानवना. मागीर आमी इज्रायल परजी बरीच बोब मारतले. हांव आमी इतलो उपास करता, इतलीं जेवणां सांडलें, तितलें केलें, तूं कितें आमचो उपास पळयनाय? तूं उपास पळयनाय जाल्यार आमी उपास करचो कित्याक? आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 ताणें 2009 वर्साच्या करेस्माक एक संदेश दिल्लो. हर एका वर्सा पाप साहेब करेस्म सुरू जातना एक संदेश दिता. आनी त्या संदेशांत ताणें म्हणलें, उपास आमकां जेजूक आयकोंक आयतें करता. Fasting nurtures an interior disposition to listen to Christ and be fed by his saving word. क्रिस्ताक आयकोंक आनी ताच्या उतरांतावन पोशीत जावंक उपास आमकां आदाराचो जाता. आनी केन्ना आमी अशें उपास करता, बेनेडिक्ट 16 म्हणटा, आमी आपापींच मागण्या तेवशी मालवता. आनी हे मागणे आमच्या मुळावी गरज खंयची ती आमी हर एकले देवाक बुकेता. देवा खातीर आमी ताणेता न्ही. कितले पाट जाल्यार कितले आमी वायट केल्यार आखरेक आमकां कितें जाय? सर्ग जाय, होय की न्ही? सो हर एकलो आमी देवा खातीर ताणेते आसां, देवा खातीर आमी लालेते आसां. ती जावन आसा आमची सस्नीक बूक म्हूण येता, सस्नीक तान. आनी बेनेडिक्ट 16 म्हणटा, केन्ना उपासा वरवीं आमी देवाचें उतर आयकून त्या उतरांतावन पोशीत जावंक प्रयत्न करता. आनी तो उपास आपापींच आमकां मागण्या तेवशी हाडटा. आनी हे मागणे आमचे थंय आसची मुळावी गरज. खंयची ती मुळावी गरज? देवा खातीर आसची ती मुळावी गरज संपूर्ण करता. आनी अशें आमी मागण्यार आसतना देव आमचें काळीज मोवाळायेन भरता आनी तें काळीज हेरांच्यो गरजो पळोवंक पळयशें करता. आनी तो म्हणटा, असलो उपास आमकां बऱ्या समार्यागाराच्या स्पिरितान भरता. आनी हो समार्यागार आपणाय बसुल्ल्या जाग्यातावन उडता, कश्टांत आसच्या मनशा तेवशी बागवता, ताका उखलता आनी ताच्या गरजांक पावता. तेंच न्ही मोगाळ भवन आनी भणीनो, हांगासर देवान सांगलेलें, अनितीच्यो सांकळी मोडा, जुवाचें बांद सोडया, दग्ध सोंसतल्यांक सुटका दिया, हर एक जूं मोडून उडया, घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांगरोंक दिया, तुमच्या संबंद्यांक आसऱ्यांत वा वाटेर सोडी नाकात. तर उपास केवल जेवण सोडच्यांत मात्र आटापिल्लें जाल्यार देव म्हणटो आसलो हांगा.
सकाळींचें ब्रेकफास्ट करिनाकात वा दनपराचें जेवण सोडा म्हूण. पळया, उपास केवळ जेवण सोडच्यांत आटापून ना. खंयसर म्हणी देवान म्हळांगी जेवणा विशीं तांकां. त्या देखून उपास केवळ जेवण सोडचें, खाण सोडचें, च्या सोडची हातूंत मात्र आटापून ना. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, ह्या करेजमांत आमी कसलो उपास करचो गे म्हणून आमी नियाळ करूंक जाय. कसले सक्कड उपास हांवें करूंक जाता, कसल्यो सक्कड संगती म्हाका म्हजो वेळ देवाक दिवचे तावन, पेल्याक दिवचे तावन अडकळ हाडटा. जावं पुरो म्हजें लेखावरतें काम, जावं पुरो म्हजें लेखावरतें बिझनेस, जावं पुरो लेखावरतो हांवें टीव्हीर करचुचो वेळ, मोबायलार करचुचो वेळ, फेसबुकार करचुचो वेळ, जावं पुरो खबरो उलोवन हांवें करचुचो वेळ, हें सक्कड म्हाका देवा तावन आनी पेल्या तावन पयस दवरता जाल्यार हांवें तांचे तावन उपास करूंक आसा. कसल्या सर्व संगती तावन हांवें हेरांक बांदून घालां, कसल्या संगतींनी हांवें अनितीन सरलां, कसल्या सर्व संगतींनी हांवें हेरांक बुकेन घालां, कसल्या सर्व संगतींनी हांवें हेरांचें वण हाडन तांकां विणगें केलां. जावं पुरो खबरो करन विणगें केलां, तांकां तोंड उखलनातलें बरें केलां, समाजेंत तांणी तकली उखलनातलें बरें केलां. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, हो जावन आसा उपास देवाक मानचो. त्या देखून हांव जेवण सोडटां, हांव ह्या पटी सोरो पियेना, बिडी सिगरेट ओडिना, आनी अशें करनासतना उरयल्ल्या पयशांनी पास्कांचे फेस्ताक गम्मत करता, आनी त्या दीस जावं दी सोऱ्यांत, जावं दी बियरांत वा बिडी सिगरेटीन नाता म्हळ्यार जायना. आज हांव जेवण सोडटां जाल्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो, ते जेवणाचे पयशे हांवें भुकेंत आसच्यांक दिवंक जाय. आज हांव करेजमांत टीव्ही पळयना म्हूण सांगता जाल्यार पोर म्हाका एक मॅसेज आयिल्ली, फादर आज हांव मोबायल बंद करतां, परवा मार्चाच्या 19 तारखेर मोबायल ऑन करतां. मार्चाच्या 19 तारखेर सांज उजेचें फेस्त, त्या दिसा हांव मोबायल ऑन करतां, परतून 20 तारखेक बंद करतां आनी इस्टराक तो ओपन करतां फादर म्हूण. ओके, तूं बंद कर, पूण पयलें तूं दिसाक 2 घंटे मोबायलार करचितालोय आनी आतां करेजमान तुवें मोबायल बंद करूंक चिंतलाय, वा पयलें सिरियलां पळोवच्यान वेर करचितालोय आनी आतां करेजमान सिरियलां पळयना म्हूण तुवें निचेव केलाय जाल्यार त्या वेळार तूं कितें करताय? ओगेच न्हिदताय गी? टीव्ही पळोवचें, मोबायल वापरचें तुवें रावयलाय जाल्यार तो वेळ पिडेस्तांक भेट दिवच्यान करची. नातर तुवें मोबायल वापरनासतना रावचें, टीव्ही पळयनासतना रावच्या कांयच अर्थ ना. वा बायबल वाचच्यान करची. तूं पयलें लेखावर तो पयसो करचितालोय, ह्या करेजमांत तुवें खर्च उणो करूंक प्रयत्न केलाय, तर ते उरले पयशे गरजेवंतांक दी. त्या देखून करेज म्हळ्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो, उपास म्हळ्यार केवळ आमचे विशयी चिंतचें न्हय, हांव तें सोडटां हें सोडटां. बगार उपास सोडीत जावन देवा विशयंत आनी पेल्या विशयी चिंतूंक एक आपोवणें. आनी अशें तूं उपास करशी जाल्यार तुका एक प्रायज आसा, इनाम आसा. कितें म्हणटा देव? फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो, तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले,
कितले गायी आसात मोगाळ भोवन निबडिनो आमच्या कुडींत, आमच्या आत्म्यांत, आमच्या बोगणांत. इमोशनल हर्ट्स, फिजिकल हर्ट्स, मेंटल हर्ट्स. न्ही आज आमी सक्कडी गायले हांव त्या देखून देव म्हणटा तुमचे गायी बरे जातले, तुमकां भलायकी मेळटली मोतीक, कुडीक आनी आत्म्याक. तुमचें नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतलें. तुमी सांत, तुमी बागेवन म्हणू तुमी एक पट्टी बरयचें म्हणना, वा विजिटींग कार्ड तयार करीचें म्हणना, वा तिसऱ्या मनशान तुमचे विशयन सांगचें म्हणना. तुमचें जिवीतच तुमचें नितीवंतपण परगडतलें. तुमचें बरें मन, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो तुमच्या फुडल्यान वेतल्यो आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. पळया, सर्वेस्पर तुमच्या फाटल्यान येतलो एका बॉडी गार्डा भाशेन. कांयच भियेचें म्हणना, कोणूच कितेंच बाधा करूंक शकचो ना. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो, आळे हांव हांगाच आसां. असलो उपादेश करून तुमी बोब मारशात जाल्यार ती बोब देवाक आयकतली. न्हय आनी एका रितीचो उपास करून तुमी बोब मारल्यार न्हय, कितें केल्यारय देवाक आयकोवचें ना. समजलें गे? आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. काकुळदारा देवा मुची काकुळत कर, भोवकन वळ्या देवा मुची गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरता. तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलयो ओपून दिल्यारय तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदानच एक कलतें काळीस. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. दुखेस्त आनी कलतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर संजेच्या 5:30 वरार खुर्साची वाट आसा. त्या उपरांत 6 वरार मिसाचें बलिदान. तशेंच हर एका आयतारा दीस संजेच्या 6 वरार खुर्साची वाट उक्त्या मैदानार आसा. आमच्या पुणशेताच्या कॅम्पसांत आसा. हर एक आयतारा संजेच्या 6 वरार. जे कोणाक हप्त्यामध्ये खुर्सा वाटेक वचोंक जायना, जे कोणाक ह्या करिस्माच्या काळार सडीत मापान भक्तीपण आदारूंक जाय आनी खुर्सा वाट्याचे भक्तीपण नियाळूंक जाय, तुमकां हांगासर अवकाश आसा. हर एका आयतारा संजेच्या 6 वरार तुमकां मोगाचे आपण. ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परीक्षा बरयते आसात. त्या देखून भुरग्यांक आमी सर्व बरें मागता, यशस्वी मागता आनी बाळका जेजूचे आशीर्वादां तांचेर आशेता. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन एडविन कोर्नेलियो बज्जोडी मंगळूर टाउन, पॉल डिसोजा मोडिगेरे चिकमंगळूर टाउन, सियोना पिंटो बोंदेल मंगळूर टाउन, अशोक मुदलियार मीरा रोड मुंबई टाउन, गेब्रिएला डेन्सिल मतायस अंकलेश्वर गुजरात टाउन, रोवन मिनेझस ऑस्ट्रेलिया टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता.
सांगतच देवदीन फ्रांसिस मेंडोन्सा मुंबई आणि एव्हलिन डिसोजा आग्रार बंटवळ हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. आणि जेफ्री आणि प्रिमल बरेट्टो सिद्धकट्टे तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायसो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत यासक आणि म्हजे नंबर आसा 9481263229.